पवित्रत्व येतच तुमकां बळ मेळटलें आनी संवसारांच्या सर्व राज्यांत वचून तुमी स्वार्थ प्रगट करतल्यात आनी म्हाका साक्ष दितल्यात. तेंचं देवाचें उतर आयकून शांती दिवचें, सडवण दिवचें देवाचें उतर आयकून जेजूक साक्ष दिवन ताणें बसयल्लें तें महिमेवंत जीवन आपणाक आविल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आयच्या शिकवण्याच्या सुरवेरच फादर जेरीन आमकां अशें सांगलें, तुमी आयकलें, संवसार जाल्ल्या गेल्ल्या घडिल्ल्या संगतीक सोदून आसा. आमी कितें सोदून आयल्या? मुखार कितें मेळोंक आसा तें सोदून आमी आयल्या. आमी संवसारांत विंगड म्हणलेल्या बरी दिसता की दिसना. आनी कितें आमी सोदून आयल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो तें आमी आयकलें मागीर सुवार्थेंत. कितें की म्हणल्यार जेजू बापाच्या महिमेंत उजव्याक वचून बसला आनी त्याच बापाच्या महिमेंत भागीदार जावचे भाग तुका आनी म्हाका आसा की ना हें आमी सोदून आसा म्हणून फादर जेरीन शिकवणेच्या सुरवेरच सांगलें मोगाळ भावा भयण्यांनो. आज हांवें तुमकां विचारल्यार आतां देव खंय आसा म्हणटा तुमी खंय आसा म्हणटात. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें देव सर्गार, देव पोंडांत आनी देव गर्दनाच्या गोट्यांत, देव कुर्सार, देव जेरुजलेमांत, देव इस्रायलांत, देव ह्या हॉलांत ना. देव खंय आसा? फादर जेरीन सांगलें खंय संतोष आसा थंय देव आसा, खंय उल्हास आसा थंय देव आसा, खंय शांती आसा थंय देव आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून देव तुज्या आनी म्हज्या उतरांत आसा, करण्यांत आसा, चिंतनांत आसा, काळजांत आसा, चालींत आसा. हॉलांत देव, उतरान आनी करण्यान देव जियेता तुज्या आनी म्हजे थंय. देखून एक फावटी घोव बायलेक वर्सान वर्स तांबडो गुलाब दिवन आसलो खंय एनिवर्सरी दिसा. खंयचो गुलाब? तांबडो गुलाब. एक वर्सा तांबडो न्ही धवो गुलाब घेवन आयलो खंय. बायलेन विचारलें की हरी एक वर्सा तूं मोगाचो घुर्त जावन तांबडो गुलाब दितेले सायबा, ह्या पटी कितें धवो गुलाब म्हणटाना घोवान म्हणलें खंय आमकां मोगाच्या की चड शांतीची गरज आसा मुखार. कसली गरज आसा? एकामेका मोगाचे की चड शांतीची गरज आसा. देखून मोगाळ भावा भयण्यो तुका आनी म्हाका चड गरज मुखार शांतीची गरज पडटली. कसली गरज? ती खंय जावन येता? ओडोल आमी आयकलें सांगलें न्ही की कितलीं सोबीत पावलां ती संतोश हाडटल्या दोताची, वर्णक कोणाक जायत ती. मागणें बोळादीक गी देवाचें उतर बोळादीक. मागणें शक्तिवंत गे आमचें देवाचें उतर शक्तिवंत. कितें आमी करीचे? मागणें करीचे की देवाचें उतर आयकाची? कित्याक तुमी म्हणटात देवाचें उतर शक्तिवंत म्हणून? कित्याक म्हणटात? कित्याक म्हळ्यार मागण्या वरवीं तुजी आनी म्हजी सकत कितली म्हण कळीत जाता, देवाच्या उतरा वरवीं देवाची सकत कितली म्हण कळीत जाता. आज तुजी आनी म्हजी सकत कळीत जावचें गरज न्हय, देवाची सकत कितली पदवी कितली म्हण तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यार मात्र थंय जिवीत आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून सकाळींची बेटवणी, दनपाराची बेटवणी, सांजेची बेटवणी इल्ली आमी रावून ह्या उतरांची बेटवणी चड करीची. देवाच्या सक्ते विशयांत, ताज्या शांती विशयांत, ताज्या सडवण्या विशयांत तुका आनी म्हाका कळीत जायची. ओडोली फादर जेरीन सांगलें थोड्या शिसांनी एक सत उगडा पे केल्या पाद्र्याबानाच वय मग. थोड्या शिसांनी ताज्या जल्माक साक्ष दिलो, थोड्या शिसांनी ताज्या मरणाक साक्ष दिली, पूण जुवावन जिविताक मात्र साक्ष दिली. जुवावन ताज्या मोगाच्या शिसान उजवाडाक मात्र आज तूं आनी हांव जिविताक साक्ष आनी उजवाडाक साक्ष मोगाळ बाबा भयण्यांनो. आज सगळो संवसार पळया देवाचो जल्म आचरण करनासा, पूण आमी त्या शब्दांत आसल्या देवाक आचरण कर संभ्रमून आसा. वय की न्हय? वय की न्हय? संवसार पळया मेल्ल्या सांतांची वडवीक उलोवन आसा, पूण पवित्र आत्मा मेल्ल्यांची वडवीक उलयना, जीव असल्यांची वडवीक उलयता. ह्या मेल्ल्या संतांनी केल्लें बरेपण आमी पळोवंक ना, आमी भोगूंक ना, खाली आयकलां मात्र वय मू. पण पवित्रात्म्यान, देवाच्या पवित्रात्म्यान केल्लें बरेपण आमी पळयलां, आयकलां मात्र न्हय, भोगलां. जिणेंत दिसान दीस आमी अनुभव करिना गे, आमी करनासा. देखून संवसार मेल्ल्या सांतांची वडवीक उलयता जाल्यार म्हाका हांगासर ह्या आल्तारीर देवाच्या भुरग्यां मदें रावन देवाच्या आत्म्याची वडवीक उलोवंक कांय लज दिसना.
कित्याक कितले हांव त्या आत्म्याची सकत उसारतलो तितलो तो म्हाकाय सक्त्यान भरतलो. आयकोन सत मानतना तुमकांय त्या सक्त्यान भरतलो. आमेन. देवान आतां तुज्यान म्हज्या दोळ्यांक दिसला पळय संवसार कितें आसा कितलें आसा तें कोणें रचलां पुरा. सगळें देवाच्या आत्म्यान रचलां. देवान रचलां वय मू. तें कोणा खातीर रचलां पुरा. मनशा खातीर रचलां. तर मनशा कोणा खातीर रचलां. हें उगडास आसूं दी तुका आनी म्हाका. सगळो संवसार देवान मनशा खातीर रचला आनी मनशाक देवान ताजे खातीर रचला. आमी कोणाची. हांव म्हज्या बायलेचो न्हय, म्हज्या भुरग्याचो न्हय, म्हज्या कुटुंबाचो न्हय, हांव म्हज्या जेजूचो. देखून फादर जेरीन उडोवली सांगलें तें ल्हानशें मागणें. जेजू हांव तुजो, जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो एक बळे संवसार आमकां दुसऱ्या रितीन पळयता. संवसार आमकां संवसारी रितीनच पळयता आनी लेख घालता. पूण देव तुका आनी म्हाका आत्म्याच्या रितीन मात्र पळयता आनी लेख घालता. दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार आतां दादले आसा संवसारांत वय मू. हे दादले तांचे स्त्रियो चिंतात पळय तितले पाड नात. या तांची आवय चिंता पळया तितले बरे नात. आतां तुमकां समजता. हे दादले म्हळ्यार आमी आयलो तेंतू. तांचे स्त्रियो चिंतात तितले ते पाडी न्हय आनी तांच्यो आवयो चिंता तितले ते बरेय न्हय. पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार आमी एक समान. देवाच्या आत्म्याच्या पदवेन आमी चलता जाल्यार आमी एक समान. चडुणें ना, वयर सकला ना. आतां आनी एक दाखलो दिवचो जाल्यार आधार कार्ड ह्या रेशन कार्डार आसल्या तितले पाडी आमी नाव. आनी आमचो फेसबूक आनी वॉट्सॅपाच्या डीपीर आमी दिसता म्हळ्यार तितले सोबीत आमी पडकिरी खंयची. आमी तितले पाडी न्हय, आमी तितले सोबीती न्हय. देवाचो आत्मो चलयता जाल्यार आमी सोबीतच मोगाळ भावा भयण्यानो. केदाळार आमी सोबीत, केदाळार आमी संदोस, केदाळार आमी सुंदरच. पूण आमकां संवसार चलयता जाल्यार मात्र एक दीस खंत, एक दीस बेजाराय आनी एक दीस तकली पोंदा. पूण देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार आमी एकच चल्याक एकच समान. शुक्रारा ह्या शनवारा मात्र न्हय, हप्त्यांत एक दीस मात्र न्हय, म्हयन्यांत एक दीस न्हय, वर्सांत एक दीस न्हय, हर एक दीस हर एक घडी. पळया देवाचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार आमी देवाची वय मू. ना जाल्यार आमी संवसाराची आनी आमी कांयच उपकाराक पडनासलेली देवाक. जेन्ना देवाचो आत्मो चलयता तर तुका तूं आनी हांव देवाक उपकाराक पडटले. देव आमचो उपयोग करतलो आनी संवसारा प्रमाणे जियेतना देव आमचो उपयोग करिना. आमी उपकाराकी पडना. दाखल्या खातीर एकलो वस्तुराच्या अंगडीक गेलो. खंय वस्तुराच्या अंगडीक गेलो आनी ताका एक केलें हाफ पॅन्ट म्हळ्यार समजता मग बरमुडा जाय आसले. बरमुडा हाडूंक गेलो. ताणें म्हणलें ह्या बरमुडाची इतले पयशे. ओके. गॅरंटी वॉरंटी आसा गे विचारलें बरमुडाची. ताणें अंगडीकारान म्हणलें 100 माळयेर चड आनी सकला उड. तूं मोडतलें तें काड मोडटलें पूण बरमुडाक कांय तें तशेंच आसतलें. वैगी तर 12 पॅक कर म्हणलें हाणें. आमची गे तशीच पवित्र आत्मो ना जाल्यार आत्मो तुका आनी म्हाका चलयना जाल्यार खंय पडटा म्हळ्यार थंय पाचक्क आमी. पाचक्क जाता पाचक्क. पूण चड्डी कांय जावची ना, बरमुडा कांय जावचें ना. फायदो आसा गी ना. आज मनीस ना पूण मनशान केल्लें पुरो आसता संवसारांत. मनीस ना तो केल्लो रसल्लो घडुल्लो. पूण देवाच्या आत्म्यान चलतना देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार मनीस आसतलो देवा सांगता सदांकाळ जिवन मोगाळ भावा भयणानो. ती शांती तुका आनी म्हाका आज सुवार्ता दाखयता. ही शांती ही सडवण तुका आनी म्हाका सुवार्ता दाखयता. देखून चित दिया, ध्यान दिया देवाच्या उतराक आनी ती सडवण ती सुडका जोडून घेया मोगाळ भावा भयणानो. हेंच देवाचे उतर तुका आनी म्हाका उलो दिता. पयलीं आमी आयकोवया पळया. ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमी हरेकल्यांनी भागवाजे म्हणलें वय मू. कितें करीजे आमी भागवाजे म्हणलें. कित्याक आमी भागवाजे. किर्तनाचो बुक वस्वर 40 पयली वळयका. साम 40 वर्स 1 कितें म्हणटा. दावीदरा एक उतार बरयता ताच्या किर्तनान कशें बरयता पळया. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. अत्रेगान उर्बेन हांवें ताची वाट पळयली. तो म्हजेशी भागवलो आनी म्हजेशी भागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. कोण भागवालो म्हणटा. सर पदवेदार सर्गांनी समज धनीच जर भागवाला तुज्या आनी म्हजे मुखार आमकां भागवंक काय
लज आसा गी बेन दिसता गी हांवें पळयलें भिये नाका म्हाका इल्ली सत्तू सांगची संवय फादर जेरीन शिकोवन दिताना हांवें घडीत पळयलें वो थंय भुरगीं आसात वो ती दोगां भुरगीं आतां 9वी आयल्यात म्हाका दिसता वो ती 2 बाळां ते गांत मग ती जेजूची बाळां 9वी आयल्यात पाद्र्याबू 63 वर्सांचो पाद्र्याबूच आलेलुया आलेलुया म्हणून हात उबारन हें करतना ती भुरगीं एकामेका पळोवन आसात आमी कितें जाता उबारचे गी नाका गी लज बीन हांसता पळय आतां भुरगें तें बाये म्हज्या बाळा वयर इलेक्ट्रीक वायरान आंत पळय वयर खाली आसा शॉक लागता म्हणून भियोवचें एक फुडें आमी महिमा दिवया तुमी म्हणा आमी महिमा दिवया देवाक महिमा दिवया राज करता सर्गा राजार ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया चिकन 65 आसलें आज वय मू तें कोणें खावना जाल्यार हांव जोर करिना ह्या दुकरां मात कोणें घेवना म्हाका बेजार ना पूण सोम्या मुखार खालती जायना जाल्यार म्हाका बेजार म्हज्या काळजा दुखता म्हगळ भावा भयण्यानो पाद्र्याबान बरें दाखले दिले 90 आनी 4 वर्सांची माय आनी थंय एक माय वय मू 2 मायो आसात वय मू ते दोनी मायो बागवा तुमी बागवाजी म्हळ्यार बिरमत पयलींच बागवालान तुमी बागवाजे आनी हांगा आसले हरिकल्यानी आमी बागवाजे कित्याक सरस्पर देव आतां देव बागवाला म्हळ्यार अर्थ कितें तो आमकां नमस्कार करता गी ना ताज्या एकल्याच पुताक मोगाच्या पुताक तुका आनी म्हाका सडवणे खातीर शांती खातीर दिलां अशें देव बागवाला कोणाक दिलां ताणें ताज्या एकल्याच पुताक मोगाच्या पुताक तुका आनी म्हाका शांती सडवण सुडका मेळच्या खातीर दिला आनी तो बागवाला आमी ते कंतार म्हणटा न्ही अर्गां तुका बापा अर्गां तुका पुता अर्गां तुका पवित्र आत्म्या अर्गां तुका बापा अर्गां तुका पुता अर्गां तुका पवित्र आत्म्या नमस्कार महिमा नमस्कार महिमा नमस्कार महिमा नमस्कार कितले आमी ताजे मुखार तकले बागोवन खालतें जाता पळय ह्या संवसारांत तितलेच तकले तुज्या आनी म्हज्या नीट उबारतलो आमच्या कामांत आमच्या बिजनेसांत आमच्या शिकपांत सर्व कामांत तो तुका आनी म्हाका उंचूक लितलो मुखार बाबा भयण्यानो आमी ताका कितलें खालतें जाता तो लोकां मुखार आमकां तुमच्या शेजाऱ्या मुखार तुमच्या कुटुंबा मुखार तुमच्या देशा मुखार गांवा मुखार तो उठयतलो देखून देव बागवाला तुवें आनी हांवें बागोवंक कांयच लज बेरांत आमकां नाका आनी जेन्ना आमी ताका बागवत हांव ताजो आत्मो तुका आनी म्हाका ताज्या अधीन घेता कोण अधीन घेता आमी देवा मुखार बागवताना खालती जाताना सरस्वराचो आत्मो तुजे आनी म्हजे म्हाका तुका कितें करता ताज्या अधीन घेता आनी चलयता मागीर आमकां भिरांत आसा गी देखून मोगाळ भावनेन ह्या संवसारांत जावन आसा न्ही मनशाच्या बळान न्ही मनशाच्या सक्तेन देवाच्या पदवेन आनी सक्तेन हो संवसार चलोवन आसा सूर्य कोणाच्या बळान येता चंद्रीम कोणाच्या बळान येता पावस कोणाच्या बळान येता दव कोणाच्या बळांत पडटा आमच्या बळांत गी कोणाचें बळ सरस्वराचें बळ गरमी कोण हाडटा हिंव कोण हाडटा थंड कोण हाडटा बरें वातावरण तुका आनी म्हाका कोण दिता सरस्वर दिता जकारिया चॅप्टर 4 वर्स 6 आयकूया कितें म्हणटा जकारिया प्रॉफेट बूक ऑफ वर्स 4:6 वळ कितें म्हणटा न्ही पदवेने न्ही बळान बघा तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन म्हणटा ऐका ताणें म्हाका म्हळें जेरुबाबेला विशीं सर्वेस्पराचें उतर हें आतां जेरुबाबेलाक सोडा तुका आनी म्हाका धरा ताज्या जाग्यार अंध्रू विशीं स्टॅनी विशीं देव अशें म्हणटा न्ही बळान न्ही पदवेने बगार म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबारांचो सर्वेस्पर तुमचे लागीं बायकां आसात गी कारां आसात गी कितें घालतात तुमी कोणें रचलां तें कोणें म्हणलें जेजून कार रचला म्हूण कोणें रचला मनशान जेजून कांय कार रचूंक हांगा येवन तेणें बस रचूंक ना पळया मनशान रचलीं कारां कशीं चलतात पेट्रोल घालीचें वय मू डिझल घालीचें वय मू आतां ही कारां 2 टायरांची 2 पांयांची कारां कोणें रचलात आमकां ही कशीं चलतात पेट्रोला वरवीं न्हय डिझला वरवीं न्हय देवाच्या मोगा वरवीं ताज्या मोगाच्या आत्म्या वरवीं ही कारां चलतात हें कार हें पेट्रोला वरवीं चलना हें डिझला वरवीं चलना देवाच्या मोगा वरवीं देवाच्या आत्म्या वरवीं ताणें रचलें कार म्हणजे हांव चलतां डावट आसा गी
ना दुबाव आसा गी ना मगळ भावा भयण्यानो दुबाव ना डावट ना एक टिचरीन भुरग्याक विचारलें खंय हे मागीर सांगता कित्याक विचारलें म्हणून संवसारांत फास्ट नेटवर्क खंयचे रे म्हणून टिचरीन भुरग्याक विचारतना भुरग्यान म्हळें खंय ईमेल आनी फिमेल म्हणून एका घडये भितर हांगाची खबर अमेरिका अमेरिकांतल्यान खंय जपान ईमेल आनी फिमेल म्हणून जर त्या टिचरीन म्हाका विचारलें जाल्यार ह्या संवसारांत फास्ट नेटवर्क खंयचे म्हळ्यार हांव म्हणटालो पवित्र आत्मो म्हणून खंयचो आत्मो एका घडये भितर सदां उगडापी करता कोण ताज्या की फास्ट नेटवर्क आसा गी ना कंप्युटरी ना खंयचे सॉफ्टवेअरी ना या खंयचे ईमेल ना फिमेल ना मोगल भावा भयण्यान जर म्हाका विचारन जाल्यार हांव सांगता आसतलो देवाचो आत्मो म्हणून स्पिरीट ऑफ गॉड होली स्पिरीट म्हणून कित्याक ताजी पदवी ताजी सकत तुज्या म्हणजे चिंतपाच्या भायर आसा आमी आयकल्ल्या भायर आसा आमी भोगल्ल्या भायर आसा आनी चड आसा गी ना आमी उलोवचें थोडें आमी आयकोवचें थोडें आमकां आमी जाणा आसा थोडें पूण आत्म्याचें जायते मोगाळ भावा भयणीनो कार्यक्रम आसा पूण आमी खंयच्या देशांत जियेता बांगलादेशांत आहात की तुमी सांगा न्ही खंयच्या देशांत आहात तुमी भारत देश खंयच्या आत्म्याच्या बळान चलता म्हाका सांगा लिंब्याच्या बळान चलता मिरसांगेच्या बळान चलता वाणांच्या बळांत चलता शेणाच्या बळांत चलता खंयचो देश एपडी टीचरीन भुरग्याक विचारलें की ಭೂಲೋಕದಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ದೇಶ ಇದೆ म्हणून भुरग्यान म्हळें की ಭೂಲೋಕದಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ಒಂದೇ ದೇಶ ಅದು ಭಾರತ ಮಿಕ್ಕಿದ್ದೆಲ್ಲ ವಿದೇಶ म्हणून देखून आमचो भारत भारी विचित्र भारत हो मिरसांगेच्या बळान लिंब्याच्या बळान शेणाच्या बळान आनी वाणाच्या बळान चलता पूण होडोली फादर जेरीन सांगलें तुमी ध्यान दिलां गी खंयचे माटे मंत्रां जादू शकुना ज्योतिशी या आत्म्याच्या बळा मुखार रावाना या उजवाडा मुखार रावाना मगळ भावा भयण्यानो रावाना या आत्म्यान तूं जियेताय या सक्त्यान तूं भरलाय संवसाराची खंयची काळोखाची सगत तुजेर आनी म्हजेर जैत ओ डुप्लिकेट उजवाड आसा 5 दीस आसतलो वय मू कितले दीस आसतलो 5 दीस हो डुप्लिकेट उजवाड आसतलो कितल्या भयण्यांनी भावांनी आज अर्गां दितना उचारले वय मू हांव एका वेळार त्या रिती रिवाजाची गुलाम जावन आसली त्या उजवाडाक साक्ष जावन आसली आनी कितें संसार करता त्या आचरणांत हांव आसलें आज हांव त्या आचरणान ना त्या गुलामपणान ना आज आत्म्याच्या सक्त्यान हांव भरला म्हाका जेजूची वळख जाला म्हूण सांगूं ना गी उसारूं ना गी तुमी आज मोगाळ बाबडीन ह्या देशांत रावन जर तूं सरस्वराचो आत्मो चलयता जाल्यार निजाय की आमी भागीच म्हणाची कित्याक ह्या देशांत रावन देवाक साक्ष दिवची तितल्या चलीच ना एक फावटी अमेरिकाचो ताजो फ्रेंड अमेरिका आसलो इंडिया मनशाच्या घरा आयलो अमेरिकाचो फ्रेंड आयलो कारार बसतना कारार मुखार कितें बांदलां मिरसांग लिंबो आनी ल्हानशी वाण बांदल्या अमेरिकाच्या ताका गेलें कितें गळीत आसा अशी खोंट मारली गे बसून अशी खोंट मारन हें कितें गे म्हण विचारतना हळू हळू ताका पांय लाय नाका ताका खोंट मार नाका तें एंटी वायरस मेड इन इंडिया खंयचे वायरस मेड इन आमकां ताची गरज आसा की म्हजो एंटी वायरस होली स्पिरीट मोगाळ भावा भयण्यानो म्हाका वायटात हांव म्हाका बदकात हांव म्हाका काळोखात हांव विंगड दवरता होली स्पिरीट पवित्र आत्मो देवाचो म्हाका विंगड दवरता खंयची मिरसांग म्हाका विंगड करिना लिंबो विंगड करिना वाण आनी शेण म्हाका विंगड दवरिना आज आमी ह्या आत्म्यान बरी जेय ह्या आत्म्याच्या सक्त्यान आमी बरी जेय खरी सोडवण खरी सुटका खरी शांती तुका आनी म्हाका आसा मोगाळ भावा भयण्यानो आज पळय आमचे याजक पळय धर्मांतले आमच्या धर्मांत याजक आसात वय मू कितल्या याजकांनी PhD केला देवशास्त्रांत PhD केला देवशास्त्रांत PhD केल्ले याजक कोंगडाची फार्मां चलोवन आसात दुकराची फार्मां चलोवन आसात तुमी PhD केला गी केल्यार तुमी कोंगडाची फार्मां घालता आसल्यात तुमी दुकर पळोवन आसता आसल्या आमी करुना देखून आज आमी हांगा आसा आत्म्यान आमकां हांगा आपोवन हाडला आत्म्यान आमकां एक कोट जोड दिला मोगाळ भावा भयण्यानो आज हें सत तुका म्हाका कळीत जायचें कालच्या शिकवण्यान फादर जेरीन सांगला हांगा ह्या जाक म्हणलें कोण न्ही हांवें सांगलां तुमकां इल्ली बेजार जावंक पुरो म्हाका पाद्र्या बारांचो सांगली भारी खुशी जाली ऐका
मागीर हांगा पाटयो परत्यान वास हेब्रेवांक बरयलें पत्र वसवर 2 हेब्रेवांक बरयलें पत्र वसवर 2:17 वाच 2:17 वाच हेब्रेवांक बरयलें पत्र तशें जाल्ल्यान 17 वाचा हिब्रू चॅप्टर 2:17 तशें जाल्ल्यान सक्तांत ताणें आपल्या भावा बरी जावची गरज पडली हाचे वरवीं लोकांन पातकांचे बोक्साने जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत काकुळतिवोन आनी विश्वासी श्रेष्ठ याजक तो जावंक पावलो. विश्वासी याजक आनी श्रेष्ठ याजक कोण? जेजू. आतांचे न्ही मोगाळ भावा भयण्यानो, आतांचे याजक देवशास्त्रांत PhD करून कोंगडाची फर्मां चलयतात, दुकरांची फर्मां चलयतात. देखून कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलें याजक म्हणलेच नात. पोरण्या सोल्ल्यांत मात्र सरस्परा देवान याजक दिल्ले, नव्या सोल्ल्यांत याजक नात. आमी सगळे याजक. आमी कोण? पोरण्या सोल्ल्यांत मैजे सांगले तुजो भाव आरोन याजक म्हणून, पूण नव्या सोल्ल्यांत जेजून कोणी एकल्याक याजक म्हणून आमी सगळे याजकी वर्ग. एपेसकारांक बरयलें पत्र वसवर 4:11 वळयका तेय म्हणटा धर्मदूत आसात, सुवार्थेकार आसात, गवळी आसात, शिक्षक आसात, पूण याजक नात नव्या सोल्ल्यांत. एपेसियन चॅप्टर 4:11 ऐका. ताणे लोकांक देणी दिली, थोड्यांक धर्मदूत आसात, थोड्यांक प्रवादी आसात, थोड्यांक सुवार्थेकार आसात, थोड्यांक सभांचे गवळी आनी शिक्षक जावचे देणे. देखून हाज्या पयलीं फादर जेरीन जायते फावटी म्हाका सांगलें अँड्रू लोभ जाय जाल्यार घे म्हणल्यार हांवें घेवना, कित्याक हांगा याजकच. काल ताणींच विचारलें तें सत म्हाका बारी खुशी जाली. आमी सगळे याजक मोगाळ भाव भयण्यानो, भावार्था वरवीं आमी याजक, सुडका जोडलेल्या वरवीं आमी याजक. आमी विंचून काडलेली फर्जां याजकी वर्ग रायाळ कुटुंबाचे विंगड केल्ले वैगी न्हय. आयकोनांगी विंचून म्हाका खुरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजे. विंचून म्हाका खुरपेन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजे. तुम्ही आता याजक ना म्हणटात, हांवें लोभ घालना काही मिस केले म्हणल्यार तुम्ही धांवोंक आता ओ पाद्र्या न्हय म्हणून. मोगाळ भावा भयणीनो, भावार्थ तुका आनी म्हाका भोव गरजेचो. कितें गरजेचो? कित्याक सडवण तुका आनी म्हाका मिसा वरवीं न्हय, भावार्था वरवीं. सडवण तुका आनी म्हाका रिती रिवाजी वरवीं न्हय, पवित्र आत्म्याच्या सक्ते वरवीं. एक दीस आत्मो तुका आनी म्हाका साक्ष दितलो, हो म्हजो ही म्हजी म्हणून देवाचो बळवंत आत्मो तुका आनी म्हाका साक्ष दितलो. आनी बापाच्या महिमेत भागीदार करचें पवित्र आत्म्यान न्हय खंयच्या याजकान, शिक्षकान, ह्या प्रवाद्यान. कोणाचें काम? देवाच्या आत्म्याचें काम. दमदाची कृत्य वसवारी 1:8 वळयका कितें म्हणटा? Acts chapter 1:8. ओ पवित्र आत्मो येताना तुका आनी म्हाका बळ मेळटा, सकत मेळटा, धैर्य मेळटा म्हणटा. पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना, तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. हांवें गेल्ल्या वर्सा न्यूज आयकल्लें ह्या सगळ्या संवसारांत वो आतां लास्ट हप्तो आसा आपल्या क्रिस्मसाचो, वो लास्ट हप्तो वय मू. ह्या लास्ट हप्त्यांत सगळ्या संवसारांत क्रिस्तांवांनी खाली सोऱ्याक बियेरेक विस्केक आनी वायनाक घालचे पयशे आसात पळया, 6 म्हयने सगळ्या संवसाराक शीत दिवेत. खंय कितले म्हयने? तितलो दूड आतां मोगाळ भाव भयणीनो ह्या एका हप्त्यांत क्रिस्तांवांचो लोक विभाड करतलो. तितलो दूड विभाड जातलो आमाल पिवण्या खातीर. पूण हे बोवाळ उपकारा पडटा की वडोली फादर जेरीन सांगले एक दीस तुमकां संतोश आसतलो, दुसरे दीस तेंच दूख खंत बेजाऱ्या घेवन आमी आसतल्या, आनी दुसरे दीस मागीर माथे उखलूंक जायना वय मू. जाता की जायना. हिंदी फिल्माचें एक पद हांवें आयकल्लें, तें अशें आसा पळया, आत्म्याच्या बळान आमी जियेताना आमी देवा फाटल्यान वेता. आत्म्याचें बळ ना जाल्यार आमी कोणा फाटल्यान वेता? संवसारा फाटल्यान वेता. कित्याक पवित्र आत्मा तुका भरता, बळ दिता, कोणाय फाटल्यान आमी वसना, कोणायचे गुलाम आमी जायना. आज मोगाळ बाबडीनो हे संवसार इंग्लीश भाशे फाटल्यान पडला. इंग्लीश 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 कोंग्लीश. आमी केदाळ आमचे इंग्लीश ना, आमचें
कोंग्लीश म्हणून पाद्र्याबांनी सांगला न्ही इंग्लीश आमकां समजना पूण कोंग्लीश आमकां ओडोली सांगला न्ही की हांव चिंतून आसलो बायेचो म्हणला कितें ओ म्हजो न्हय बायेचो म्हणून पुतनो म्हणला पूत नो आमची कोंकणी आमकां समजाताय अशें कोणें सांगल्यार आमकां समजता की समजना आं देखून एकल्याक इंग्लीश शिकचें भारी शॉक आसलें भारी शॉक इंग्लीश शिकचें पुरो जाणां शिकतात म्हाकाय शिकायचें म्हणून एकल्या लागीं विचारलें खंय आय एम गोईंग हाजो अर्थ कितें आय एम गोईंग इसका मतलब बताओ भाई म्हणून आय एम गोईंग म्हणलेल्याक हांव चलता म्हणलें आनी गेलो खंय तो दुसऱ्याक विचारलें बाबा प्लीज आय एम गोईंग हाजो मतलब कितें अर्थ कितें म्हणटना हांव चलता म्हणलें तोय गेलो अशेंच वचोन 25-30 जाणांक ताणें विचारलें बाबा भयणी आय एम गोईंग ह्या शब्दाचो अर्थ कितें म्हणटना हांव चलता म्हणटा ती वेतात जाल्यार 30 जाणां जातेर 31 मनशाक ताणें परत्यान विचारलें खंय दया कर म्हाका आय एम गोईंग हाजो अर्थ कितें म्हूण सांग म्हणटना हांव चलता म्हणलें तोय गेलो ताजे दोनी पांय धरन ओ तूं वच मागीर वच पूण हाजो अर्थ सांगून वच तूं ताजो अर्थ आतां कितें हांव आमकां समजाताय आज मोगाळ भावा भयण्यानो आज तुका आनी म्हाका आमी भाशे फाटल्यान संस्कृती फाटल्यान ते करतात हे करतात म्हण आमी करचें ह्या फाटल्यान आमी न्हय निजायकी देवाचें उतर म्हणटा जर देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता आमी जेजू फाटल्यान सुवार्ते फाटल्यान सता फाटल्यान आमी आसता ओडोली पादोजीरी सांगला आमी उजवाडाक साक्ष दिता जिविताक साक्ष दिता सडवण्याक आमी साक्ष दिता वो आत्मो चलयल्यार मात्र ना जाल्यार आमी साक्ष दिवंक जाता की एक फावटी एकलो तरणाटे तुमी जाणात इल्ले कितें आंगांत इल्ले रागात हून म्हणटात पळय हून रगताचो बायक घेवन वेतलो वेता वेतना रातीक पोलिसान धरलें हेडलायट ना ताज्या बायकाक हेडलायट नासतना वेताना पोलिसान रावयलें लायट खंय आसा ताणें म्हणलें लायट बायकाक ना कित्याक ना लायट हळे रोडार पळय कितले खांबे आसात थंय पळय घरांचे लायट कितले आसात इतले लायट आसात आनी बायकाक घाला म्हणजे एक्स्ट्रा लायट म्हणून हांवें घालूं ना त्या लायटाच्या उजवाडांत हांव वेता म्हणून वय गी ओके आनी चिंतलें वचचो बुद्धवंतून पोलिसी बुद्धवंत न्ही गी जायत म्हणलें पोलिसान ताका कांय सांगो ना वारें काडलें टायराचें मुखल्या टायराचें वारें काडलें पटलें वारें काडलें सर वारें कित्याक काडताय अशें कित्याक करताय म्हणटना पोलिसान म्हणलें तुका घाल्याक वारें सगळ्यांनी वारें नाय अळे वारें येता पळय अळे लागता पळय अळे वेता पळय अळे पालो हलता पळय सगळ्यांनी वारें आसा न्ही तुका वारें कित्याक समजताय कांय म्हणी कितें समजलें ताज्या उजवडान तुवें चलोवंक जायना ताजें वारें घालून तुवें चलोवंक जायना ताज्या आत्म्याच्या कुस्तार तुवें जियोंक तूं जमलो आसून दी तुज्या सक्त्यान भर तुज्या जाणव्यान भर आत्म्या खातीर कोणाचो गुलाम जायनाका त्या ब्रदरा लागीं आसा इल्लें फोन करता त्या ह्या जागा लागीं आसा इल्लो फोन करता आपयता तांकां पुरसोत ना आजे तुका आनी म्हाका कळीत जायचे तूं आनी हांव त्या आत्म्याच्या सक्त्यान भरताना कित्याक म्हळ्यार मोगाळा भावभयणीनो सकाळीं एका भयणीन अर्गां दितना सांगलें इगर्जेन गेल्यार 1 वार आमकां बसोवंक जायना पूण हांगा 8 वरां कशीं वेतात म्हणून कळीत जायना आत्म्याच्या सक्त्यान भरल्यार मात्र आमकां बसून आयकूंक जाता आनी असलें चिंताप आमकां येता आमच्या बोळांत आमी बसल्यार आमकां बसोवंक जायना देखून आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता त्या आत्म्यान आपूण हाडला जाल्यार खंडीत तुका आनी म्हाका ती आयकूंक जाता ती हेरांक दिवंक जाता हें जिवीत वांटून घेवंक जाता मोगाळ भावा भयणानो देखून पळय ओडोली पाद्रेबान सांगलें संवसार 1 वराचो उजवाड ते चायनाचे लायट कितलो दीस येतात जिगीमिगी जाता जाताना ते सर्वीस रावता तांचे खंय आसा तो उजवाड मोगाळ भावा भयणानो आज संवसार असल्या उजवाडाक पातयेवन असल्या उजवाडाक साक्ष दिवन आसा पूण आमी हांगा जिवंत जेजूक साक्ष दिवन ना गी येत्म्याचें काम येत्म्याचें बळ मोगाळ भावा भयणानो आमी भिवची गरज ना आज खंयच्या काळोखांत चिखलाच्या फोंडांत आमी आसल्या वय मू दावीद राय बरी रानांत हांव कशें ताणें उखलून ह्या रावळेरांत सर्गींच्या उजवाडांत ताणें तुका आनी आमकां हाडलांगी हाडूं ना आज त्या संवसारांत हांव त्या अंधविश्वासांत हांव त्या रिती रिवाजीत हांव आत्म्यान तुका आनी म्हाका कशें विंगड करून दवरलां पळया म्हाका बारी आजाप इतलो लोक पळयोवन आज ह्यो हप्तो बिजी हप्तो संवसारांत लोकांक पुरसत ना वय मू
जाल्यार इतलो लोक आज देवाचे उतर आयकूंक आयला म्हण आत्म्याची सगत आसा गी ना, आत्मो काम करता की करिना, आत्मो काम करता म्हणून म्हाका भारी खुशी, भारी संतोष. देवाचो आत्मो लोकांक खंय व्हरी जे थंय व्हरता मगाळ भावा भयण्यानो, थंयच तो आपोवन हाडटा. ती भूक ती तान तुजे आनी म्हजे भितर घालता देवाचो आत्मो. देखून त्या आत्म्यान भरताना निजाय की पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार आमी भिवची गरज. रोमन चॅप्टर 8:26 ऐका, आत्मो चलयता जाल्यार तुवें आनी कांय मागण्याची खंत करची गरज ना म्हणटा. रोमन चॅप्टर 8:26 कितें म्हणटा? तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा, कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोच आमचे खातीर आपल्या हस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. निंगी मोगाळ बाबणे आमची कितली अस्कत काय आली निंगी, संसाराचे रिती रिवाजी पाळचे, संसाराचे गुलाम जावचे, ही पुरो अस्कत काय खाट लागी काडूं ना त्या आत्म्यान. पळया सत उगडापें केलां, सत कितें म्हण आमकां दाखयलां, जिवीत कितें म्हण आमच्या मुखार दवरलां, उगडापें केलां, त्या जिविताक साक्ष जावन जिवंक त्या आत्म्यान आमकां कशें तयार केलां. पळया कोणाचें काम? आत्म्याचें काम. देखून आमी म्हाका कितें या संवसारीक गजाली वस्तू खातीर आमी मागचें गरज आसा गी, निजाय की ना मुगाळ भावा भयण्यानो. हांवें होडो सांगलें उडास आसा मू, आमचें मागणें बळादीक गी, देवाचें उतर बळादीक, देवाचें उतर बळादीक, देवाची सकत बळादीक. ही तुका आनी म्हाका कळीत जाल्यार आमी संवसारीक गरजां खातीर मागची गरज ना. देखून एक पटी फादर जेरीन कितल्या पटी सांगला, तुमचे विनवण्यो बंद करा आनी देवाक महिमा दिया, अर्गां दिया सांगो ना गी, सांगलां. आमी कांय सांगची गरज ना. देव सगळें जाणा तुज्या आनी म्हज्या विशयांत. तुमकां दाखलो दिता. आतां आमी दुबय वयची तिकेट काडटा म्हणची दिया, फ्लायटाची तिकेट आमी काडला वय मू, इतले हजार आमी दिले, फ्लायटाची तिकेट घेतली. त्या फ्लायटाच्या तिकेटीन पॅकेज आसा गी ना? पॅकेज कितें आसा? सकाळींचो ब्रेकफास्ट आसा, दनपारांचें लंच आसा आनी सांजेचें डिनर आसा गी ना? तेतून पॅकेज आयली गी ना? तुका कोल्ड ड्रिंक्स आसा, मागीर ड्रिंक्स आसा, मोदें पुरा दितात, तातूंत कांबोळ आसा, तूं हालो आसा, तुका कांय वस्तू जाय ते पुरो आसा, तातूंत पॅकेज आसा. आतां आमकांय तशेंच तुका आनी म्हाका रसलां सासनीक जिविता खातीर तयार केलां जाल्यार तातूंत पॅकेज आसा गी ना? खावंक, जेवंक, पियोंक, न्हेसोंक तें फ्री पॅकेज मोगाळ भावा भयण्यानो. ही फ्री पॅकेजा खातीर टायम वेस्ट करिनाकात. मागता जाल्यार मागा. जेजून एक मागणें शिकयलां. कितें शिकयलें? आमच्या बापा तुजें नांव ह्या खातीर मागा. ताचें नांव पवित्र जायचें म्हज्या जिणयेन, म्हज्या उतरां, म्हज्या कर्णेन, म्हज्या सालीन ताका पवित्र करीचें हें मागणें मागा. ताका प्रगट करीचें हें मागणें मागा. म्हाका धैर्य दी जेजू, 4 जाणांक वचून हांवें साक्ष दिवचें हें मागणें मागा. एकलो हारसो हाडूंक गेलो खंय शॉपाक. कितें हाडूंक गेलो? हारसो, मुस्कार पळोवचो. हारसो घेतलो आनी काय म्हणे गॅरंटी वॉरंटी हारसाची आसा गी, ताणें विचारलें खंय. वय आसा म्हणलें खंय. वयर तावन 99 माळयेर तावन सकला पडटा वरेक म्हळ्यार 99 माळयेर पडटा वरेक तो फुटाना. लास्टाक एक माळयेन तो पडटा म्हणून. कितले माळयो फुटाना? 100 माळयेच्या बिल्डिंगार वयर तावन सकला घाल 99 माळयो पडटा रे तो फुटाना. गॅरंटी दिता हांव. पूण लास्टाक तो कितें जाता? पूण हांव तुमकां गॅरंटी दिता, देवाचो आत्मो तुका चलयता जाल्यार 100 माळयोय तुका कांय जायना. आमची गॅरंटी संवसाराची न्हय. आमी एक पटी सांगलें न्ही, एकलो वॉशिंग मशीन घेवन आयलो खंय. घेवन येताना एकल्यान सांगलें खंय, न्ही सायबा संवसार काबार जावचो आसा, अखेर जावचो आसा, तूं आतां कित्याक वॉशिंग मशीन हाडलाय म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय, कोणें सांगलें संवसार काबार जाता म्हणून? म्हाका वॉशिंग मशिनाच्यान 5 वर्सां गॅरंटी दिला म्हणून. कितले आमकां तशी कोणी गॅरंटी दिला? आमकां सासणाच्या जिविताची गॅरंटी दिला जेजून मोगाळ भावा भयणानो. आमकां 5 वर्सां 3 वर्सांची गॅरंटी कोणेंय दिवना. दिला गी तुमकां? बरोवन दिला गी ना? फादर जेरीनी सभा म्हूण तुमकां गॅरंटी म्हूण बरोवन दिलाय ना? कितलीं जाणां कितलीं कुटुंबां हांगा पयस सरलीं फादर जेरीन नांव घेवं ना म्हणून, हांगा आमकां दाखल करूं ना म्हणून. मेल्यार खंय पुरचेंगी म्हूण खंतीन ती गेली. आमकां ह्या खातीर विंचून काडूंक ना. हाज्या पयलीं बाबा स्टॅनी सांगला न्ही, मेल्यार वरा पुरी ना जाल्यार कितें करा, इगर्जेंत वचून दवरून भायर येया. वेळ येताना ते खुद्द पुरता दिनात. या कानमणी उडयतले दिशेन दवरून घेवंक जाताय. जायना दवरून घेवंक.
आमकां तसली 1-2 दिसांची कांय गॅरंटी दिवना, 5 वर्सांची गॅरंटी, आमची ससनाची गॅरंटी मोगाळ बाबडीनो. देवातान आमी आयिल्ल्या, देवातान आमी पाटी वयतल्या. थंय वरे कितें तुका आनी म्हाका गरज आसा पळया, सगळें देव दितले जिणयेच्या पयणार. परतून आमी आयकूया गालात घरांक बरयलें 15:5-25 वेळ ऐका. गलेशियन चॅप्टर 5:25 कितें म्हणटा? जर आत्म्याच्या बळान आमी जियेता मोगाळ भावा भयण्यानो, आमकां जडाय भोगाना, आमी हगूर, आमी हळू. कितल्या बडी फादर जेरीन सांगलें न्ही की एकलो ह्या जाग येवन वस्ते रितीर करन इनर रिलींग जाल्या उपरांत ताणें कितें म्हणलें? आय एम फिलींग फेदर इन दी वाऱ्याच्या वाऱ्या रूपच्या पाका दितलो हगूर म्हणून आमी आत्मो चलयता जाल्यार आमी हगूर, दुखोर चलयता जाल्यार आमी जडत. मागीर काल पाद्र्याबंत उगडाशी काडलो न्ही की त्या बायेन सांगलें, वय पळयता सोम्या, क्रिस्तांव लोकांक हांव पळयता सोम्या, बावार्थी लोकांक हांव पळयता सोम्या, दुकराचें मांस खावन खावन, सन्नां खावन खावन आत्म्या शेळून गेल्यात म्हणून. कशी लोकांक एक पळया, कशें उतार पळया. तिणें कितें पळयलां, बगलां, अनुभव केला, तेंच उतारला वय मू. बरो न्हय सांगो ना तिणें पळयल्लें. भावार्थी लोक कसो जियेता म्हणून पळयल्ली साक्ष तिणें दिली त्या भयणीन. गलेशियन चॅप्टर 5:25 कितें म्हणटा? आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून, आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून, आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. आमी कशें जियेता? आत्म्या प्रमाणे जियेतना देवाचो आत्मोच तुका आनी म्हाका चलयता. आमी कशें चलोवंक आसा, कितें करूंक आसा, तें सगळें तो आत्मोच शिकयता मोगाळ भावा भयण्यानो. चिंता, तुका एक क्रिकेटर जायची म्हण चिंत. कितें जायची? क्रिकेटर जायची म्हण तुवें चिंतलें. बॅट हाडली, बॉल हाडली, 3 स्टंपी हाडली, हाडून दवरलें बरें कर बॅगांत. तूं क्रिकेटर जाताय की? कितें करीची? डेली प्रॅक्टीस करीची, बॉलिंग करीची, बॅटिंग करीची, किपींग करीची. डेली प्रॅक्टीस केल्यार मात्र तूं एक बरो क्रिकेटर जाताय. त्याच प्रमाणे आत्म्या प्रमाणे जियेता म्हणल्यार जायना. ते आत्मा आपणावचे वाटो आसात. देवाची स्तुती कर, आराधन कर, सुवार्थेंत भाग जा, देवाच्या उतरांचो भागीदार जा. ह्या कामांत भागीदार जातना तूं कितें जाताय? आत्म्यांत भरताय, आत्म्याच्या सक्तेन भरताय. आतां हांव हांगा आल्तारीर हांव सांगता, तुमकां देव आत्म्यान भरतलो म्हणटा. भरतात की तुमी? हांव काय देव की सांगूंक न्हय. हांव कशें भरलां? म्हजी साक्ष हांव कशी दिता? हें उतार वाचून वाचून, आयकून आयकून, ताजी स्तुती आराधन करन, ते शब्द ती उतरां परत परत म्हज्या जिबेन उचारन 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 आज हांव आत्म्याच्या सक्तेन भरलां. इतच साक्ष हांव तुमकां दितां. मॅक्सिम सुवारीस 35 वर्सां पयलीं म्हज्या सांगाता बॉम्बे कुडांत आसलो. सोरो पियेता, इस्पीट खेळटा, मारामारी करता, म्हाका कुडांतलो भायर घाल्लो तो भाव साक्ष. आनी तो त्या वेळार दिंबेर पडोन मागणे, आराधन, नोवेना, रितीऱ्यो तो करनासलो. आज तो सगळा आसा, वयर आसा. आत्म्याची सगत पळया, आत्म्याच्या आजाप पळया. मागणे, आराधन, स्तुती, रितीऱ्यो करतलो. सकयल आसा, सोरो पिवन वाटेर पडलेल्याक देवाच्या आत्म्यान उठयला. हांव काणयो सांगना, मदें मदें म्हाका जोक सांगची संवय आसा. काणयो न्ही हकीकत, हकीकत. ईश्वर का आत्मा का हकीकत. देवाच्या आत्म्याची सखत मगाळ भावा भयण्यानो. कितें तो करूंक शकता पळया. तस भाव पयर म्हाका पटलून आंध्रोतून तुच्च रे, तो तोच रे. हांव हांगाच आसा, तूं थंय वरे पावलोय. पळया, कोणाक साक्ष? आत्म्यांक साक्ष, जेजूक साक्ष, भावार्थाक साक्ष. आनी म्हज्या वरी पिवन वाटेर पडटले. तुमी हांगा आसल्यार तुमकांय साक्ष ह्या क्रिस्मसाच्या आत्म्यात. तुमकांय साक्ष. सोरो तुका आनी म्हाका बॉल दिना, सोरो तुका आनी म्हाका उठयना. देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका उठयता, पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका उठयता. संसार पळया, PhD हांवें फावट सांगलें न्ही की देवशास्त्रांत PhD केल्ले कुंकडाचे फॉर्म घालनासात. कित्याक? आत्मो तांकां चलयना. आत्म्यान ते भरोनान मोगाळ भावा भयण्यानो. कालच्या शिकवणेंत फादर जिरीन सांगलें, जायत्यांनी सांगलें खंय देवाचें उतर आयकूंक वेताना सांगतात खंय, अळे थंय वचनाकात, तो आमच्या मदें ना, तो ह्या जागांत ना, ताका भायर घाला म्हणून. पाद्र्याबान सारकें सांगलें, भायर घाल्ल्या वरवीं हांव आत्म्यान भरला म्हणून. ना जाल्यार तेंच्या सांगता त्या गुलामगिरींत, त्या रिती रिवाजींत बरें आसलें वय मू. भायर गेल्ल्या वरवीं खंय भरला? म्हाकाय म्हज्या कुळांतल्यान भायर गेल्ल्या वरवीं हांव आत्म्यान भरला. पळया, कोणाय की नाका जाल्लो कोणाक जाय? ताका जाय मोगाळ भावा भयण्यानो.
लोक संसार तुझे तिरस्कार करताना आत्मो तुका ताज्या व्यंगेंत घेता आनी आत्म्यान तूं आनी हांव भरता देखून आमी निभा दिवची नाका हांव संवसारांत आसा म्हाका पाळूंक बारीक कश्ट जाता आमी निभा दिवची गरज ना. एक फावटी एकल्याचो पांय कुडके जालो म्हूण कोणेंय व्हरून ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्या उपरांत डॉक्टर आयलो चॅकअप करूंक. डॉक्टरान पुराय चॅकअप करून घेवन विचारलें पांय कसो कुडके जालो गी म्हणून. ताणें म्हटलें काल हांव सोरो येयलो उणें पियेलो देखून कुडके जालो म्हणून. अरे डॉक्टराक विचित्र जालें सोरो उणें पियेल्या वरी कुडको जालो गी. वय सर तें कितें गी म्हळ्यार हांव डेली फुल्ल 1 या 2 बाटले पियेतलो आनी 12 न्हिदतालो सकाळीं उठून हांव येतालो आनी काल इल्लोसो पियेल्लो उणें हांवें चिंतलें घरावर एक वशी येता म्हणून येताना मोदें चारांनी तो फोडलो आनी पांय कुडके जालो म्हणून. निभा पळया कशी आमी संवसाराच्या आत्म्यान भरतना इंच निभा दिवचे पडटात असल निभा तुवें दिवचे पडटात. पूण देवाच्या आत्म्यान भरतल्या मनशाक निभा तो गेलो देखून हांव गेलो ताणें पळयलें देखून हांवें पळयलें तो करता देखून हांव करता निभा नात. आनी आत्म्या प्रमाणे जिवचो मनीस कुडीच्या वडण्या दादोशी करूंक तो केन्नाय वचना देवाची खुशी दादोशी करता. तो कितें करता आत्म्या प्रमाणे जियेतलो मनीस देवाची खुशी दादोशी करता. एक फावटी एक कितें जालें गे म्हणल्यार घोव सिरियस आसा मरणाच्या स्थितीर आसा बायलेन मरणाच्या स्थितीर आसतना घोवान बायले लेगीत विचारलें खंय आतां हांव मेलो म्हूण चिंत आयच्या राती 1 म्हयन्या भितर तूं काजार जातलें गी दुसरें म्हणून विचारलें बायले लागीं. बायलेन म्हणलें पिसो जालाय सैबा 1 म्हयन्या भितर काजार जाताय म्हणटाय संवसार कितें म्हणूंक हा 1-2-3 म्हयने म्हणी जायचे न्ही गी. कितें म्हयने जायची आमी संवसारा प्रमाणे जियेतना अशें जाता. म्हज्या बापायन एक सांगलें उतार म्हाका आनी उडास आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. हांव 8 वर्सांचो म्हजो धाकटो भाव 5 वर्सांचो आनी म्हजो व्हडलो भाव म्हाका दिसता 10 वर्सांचो. आमी ते एक भुरगे आमची आवयन धरली. म्हजो धाकटो बाप्पू आसलो बापल्यो तो इल्लो संवसाराचो ताणें मरण जाला मात्र म्हाका इल्लेशें आनी कितें आयकल्लें उडास आसा जनाला कडेन तेन्ना कुडांत आसलो म्हाका आयकल्लें उडास आसा मरण मातयेक लावन आयला मात्र ओ म्हणटा बाबा वल्लबा चेडूं पळयलां काजार जाताय. वल्लबा म्हण वल्ले म्हळ्यार म्हजो बापूय वल्लबा चेडूं पळयलां काजार जाताय म्हणटना म्हाज्या बापायन सांगलें उतार म्हाका 3-4 भुरगे आसात म्हाका तेच बरो हांव दुसऱ्या लग्न जायना म्हटलें म्हाज्या बापायन आनी तो जावना. आनी आज ह्या संवसारांत आमी पळयता 60, 65, 70 वर्सां उपरांत दादलो ह्या स्त्री अंतरलो जाल्यार तांकां सांगात जायची लग्न जायची. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार आत्म्या प्रमाणे आमी जियेतना असलो संवसारी सांगाताचो गरज आमकां पडना. आत्मो तुका सरयता जाल्यार संवसारी सांगाताचेर तुजो भरवसो ना म्हजो भरवसो ना. देखून हांव केदार म्हणटा म्हजो भरवसो म्हज्या भुरग्याचेर न्हय म्हज्या पत्नीचेर न्हय म्हाका रचल्या सरस्पराचेर. देखून हांवें व्हडोली म्हणलें देवान सगळें रचलां मनशा खातीर पूण मनीस कोणा खातीर तो देवा खातीर. हांव म्हज्या जेजूचो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो. ह्या जेजू खातीर वेळ आसा की ना दिवंक देणी आसात की ना दिवंक आसा की ना. आज आमी आयकलां न्ही परत्यान एक फावटी आयकुया पयलीं जॉन चॅप्टर 1:1 कितें म्हणटा. व्हडोली पाद्राबान सांगलें एक वेळ आमी आयकुया. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा समें आसलो शब्द देव जावन आसलो. पळया वेळच नासलो कोण आसलो देव आसलो. आज आमी घडी टायम पळयता वय मू टायम कितलो सैबा म्हणून टायम पळयता पूण टायम म्हणून आसलो गी ना कोण आसलो. आज पळय आमकां आमचे लगे टायम आसा गी वेळ आसा गी बाबा रिती कितें ना बाबा म्हाका टायम ना मागीर पळया बाबा स्टॅनीन बरो दाखलो दिलो वय मू एका मालगाड्या मनशाचो हांगा देवाचे तर आयकोंक आयिल्लो ताज्या उपरांत सुमार तेंप येता म्हणून येवना मागीर एपडी मार्केटांत मेळ्ळो खंय ताणें म्हणलें खंय काम आसा बिजी आसा ना येता म्हणून गेल्या तेंपात आमकां खबर मेळ्ळी तो मनीस कितें जालो वीक पिवन आपयल्ल्या वेळार देवान एक दुताक धाडिल्लें हाळे तुज्या आत्म्याची बाचावी आसा वस तो त्या वेळाक आमी मोल दिवना.
देव एक वेळ दिता तुका आनी म्हाका बाचावेचो, त्या वेळाक आमी लक्ष दिना जाल्यार आमी चुकोवन पडता. सांगला न्ही की इजाया प्रवादे मुखांतर तुमी आयकलां, सरेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा, तो उलो मारता तेन्ना ताका ऐका, तो लागीं आसा तेन्ना ताका पोटलून धरा म्हणून मोगाळ भावा भयणानो. हाच्या पयल्या पाद्राबान बरो एकलो धाकलो दिला एका भयणीचो वय मू. ऐकला मग तुमी? दादल्यान म्हणे या रेतीरीक या, आमी सगळीं रेतीर करया म्हणून, वस्ती रेतीर करया म्हणून. त्या भयणीन म्हणलें या हप्त्यान नाका आनेक हप्त्यान या म्हणलें वय मू. आनेका शनिवारा या म्हणटा ना, बुधवारा कितें जालें? आमी वेळ मोगाळ बाबण देवाचे तर म्हणटा पळया, वेळ काळ रसच्या पयलें देव आसलो, आज आमच्या लागीं वेळ ना, आमच्या लागीं काळ ना दिवंक. देखून वेळ दिला कोणें, काळ दिला कोणें. देखून हांव वस्ते रितीन एका दाडारी सांगचें, देवाचें देवाक दिया, मनशाचें मनशाक दिया म्हण आसा वय मू. जेजू सांगला न्ही की देवाचें आनी चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया. आमकां 24 वरां दिलां देवान वय मू. कितली वरां दिल्यात? त्या 24 वरांतलो 10तलो एक वांटो काडा, कितली वरां जाली? आतां 240 सोडाय, 2 वरां म्हणी धरा. आतां 2 वरां म्हणी देवाक दिवंक आसा की ना? ह्या 2 वरांत तुवें एक शिकवण आयकयत, बायबल वाचयत, स्तुती आराधना करयत, कांतारां करयत. ना जाल्यार यो देवाचो वेळ तूं चोरताय की चोरी नाय? आमी चोरता. आनी देवाचो वेळ तुवें चोरल्यार तुका एक 80 वर्सां म्हणल्यार तेणें 10 वर्सां चोरल्यार पुरो न्ही, तूं कुडले वयर वयताय. ताणें चोरल्यार तुजें म्हणजे प्राय चोरता, कुडले वयर वयता आमी. मागीर आमी सांगचें हो तरणाट्या प्रायरच गेलो गी, केन्ना आमी वयर पळयला आसलो म्हणून. आमी सांगचें 25 वर्सांच्या प्रायर कित्याक मेलो म्हणल्यार 25 वर्सां 25 मिनिटी ताणें देवाचें नांव काडूं ना, उगडास काडूं ना, देखून तो गेलो. तुमकां आवय बापायक दुखोवंक पुरो, म्हाका दुखाना. आयकतना असले खबरो आयकतना म्हाका दुखाना. कित्याक दुखाना म्हळ्यार तेणें देवाचें चोरलां, थंय ताजी प्राय चोरली, समा जालें. कोट्टाद्दू कुडिदद्दू उळिदद्दू शुन्य म्हणचें मेगे जाळारी. कांय उरना. मिका अपराधाचो बूक अवस्वर 3:8 कितें म्हणटा? मिका चॅप्टर 3:8 कितें म्हणटा आयकूया. तो कितें म्हणटा? म्हजे ली पयशे आसात, म्हजे ली ग्रेस्के आसात म्हणटा की या कितें म्हणटा पळय देवाचो मनीस. पूण म्हजे विशीं सांगचें जाल्यार मिका चॅप्टर 3:8 म्हजे विशीं प्रवादी म्हणटा, म्हजे विशीं हांवें सांगचें जाल्यार हांव सक्तेन बरोवन आसा, हांव सक्तेन भरोवन आसा. सर्वेस्पराच्या आत्म्यान हांव भरलां, सरस्वराच्या आत्म्यान हांव भरलां. जाकोबाक ताचो अपराध आनी इस्रायलाक ताचे पाताक परगट करूंक न्यायनितीच्या गिन्यानान आनी धैर्यान हांव भरला. जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां जावं पुरो. तूं कसो भरलाय म्हणून हांव चरबेन भरला म्हणून. कसो भरला आमी? चरबेन भरल्या. देवाचो प्रवादी मिका कसो भरला? देवाच्या सक्तेन भरला आनी देवाच्या आत्म्यान तो भरला. मोगाळ भावा भयणानो, आज तुवें आनी हांवें देवाच्या सक्तेन भरयची, देवाच्या आत्म्यान भराची. आनी ह्या खातीर कांय टॅबलेट आहात की? खंय एडमीट जाल्यार मेळटा की ना? खाली सुवार्थ आयकाची, हें वाचीची, सत मानीची. ते दाळ आमी देवाच्या सक्तेन भरता आनी ते दाळ आमी देवाच्या आत्म्यान भरता. आनी देवाच्या आत्म्यान भरतना मात्र ही सुवार्थ आयकतना हांव खंय चुकोवन पडलां, हांव खंय चुकोवन पडली म्हणून आमकां समजता. ना जाल्यार आमकां इशल्यान आयकोवचें तिशल्यान. जायत्या फावटी हांगा उतार आयकता जाल्यार जायत्या भावा भयणांनी म्हज्या लागीं येवन सांगल्लें आसा, ब्रदर आज फादर जेरीन सांगता ना म्हाका तूं सांगल्यार बरी जालें, म्हाका पळोवन तूं सांगल्यार बरी जालें. आनी म्हाका हांगा लागलें म्हणटात. न्ही जाय की केन्ना तुका तशें भक्ता पळया, तें म्हाकाच सांगल्यार बरी जालें आनी म्हाका लागलें म्हणटाना ते दाळा आत्मो तुजें थंय बदलावण हाडटा जिणयेंत. ना जाल्यार आमी हांगा आयकता, आमी हांगा कितें करता सोडन, तें आमकां कांय फरक हाडिना. तूं देवाच्या सक्त्यान भरताय, आत्म्यान भरताय आनी आयकताय, तें उतार तुजें थंय बदलावण हाडटा. आनी हें म्हाकाच सांगलें, तें म्हाका लागलें म्हणटात तुमी. लागलें म्हणटाना तें बदलिता की बदलाना? भावानी सकाळी उल्लेख केला, तें उतार तुका आपटोवन वसाजे येवन म्हणून, तें लागून वसाजी. त्या दाळ तें जिवितांत बदलिता. ना जाल्यार कांयच बदलावण तुजें तें म्हजें तें येना. पोरी तशेंच कारार वेतना आतां आमी उलयता न्ही, कारार वेतना एक भयण म्हणटा म्हाका तूं सांगल्यार बरी जालें म्हणून. तेजो अर्थ कितें? तिका तें लागलें, तिणें तें घेतलें आनी तें बदलावणें कारण जाता. आतां जायतीं तुमी सांगतात वय म्हाका तूं सांगल्यार बरें जालें म्हण. कोणाक आमी सांगता की पळोवन? आतां इतलो लोक आसतना कोणाक आमी पळोवन सांगता की ना? तुमी मात चिंतात, हो म्हाका इशें म्हणजे मुस्कार इशें गो ताणें म्हाका पळोवन सांगलें म्हणून.
पाद्र्याबानी ह्या विशयात उल्लेख केला आमी कोणाक पळोवन सांगाना या तकाच तिकाच म्हणून सांगो ना हें काय हांगा एकल्याक घे देवाचें उतर जनरली इंडिव्हिज्युअली न्ही कोणाक एकल्याक ते संबंध पडोना सगळ्या देशा भासांच्या जाती कातीच्या लोकांक ते संबंध पडला पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो न्ही काल या भावान लॅन्सी भाऊ लॅन्सी ताज्या त्या कवनांत आमी आयकलां काल आयिल्ल्यानी वय मू युट्यूबार येता मागीर तुमकां सगळ्यांक ते आयकोंक मेळटलें ती जात वो देश ही भास ना क्रिस्त सगळ्यांक सक्कड सर्वांक तोच म्हणून मोगाळ भावा भयणानो आत्मा तुका आनी म्हाका चलयतना आत्म्याच्या सक्त्यान भरतना मात्र तुजे आनी म्हजे अपराध गुन्यांव तुका आनी म्हाका उगडासाक येतात आनी कितलीं जाणां पळय आमी उसारता हांगा वय मू एका वेळार हांव तसो आसली अशें आसली आतां हांवें त्या रिती रिवाजीक त्या गुलामपणाक पाड केला आनी सरस्वराच्या आत्म्यान हांव भरला म्हणून साक्ष दिवची कोणें तुमी गी या आत्म्यांनी साक्ष दिवची कोणें दिवची देवाच्या आत्म्यानची साक्ष दिवची देखून ह्या सक्त्यान भरतना जेजू ह्या सक्त्यान बरो नासलो लुका 4:14 वळयका लूक चॅप्टर 4:14 जेजू ह्या सक्त्यान जेजू ह्या आत्म्यान भरून सुवार्ता प्रगट करतलो ऐका लूक चॅप्टर 4:14 उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरून उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्त्यान भरून गलिलयाक पाठी आयलो ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी समेस्त ताका नावाडूंक लागली खंयच्या आत्म्यान भरून गेलो खंयच्या सक्त्यान तो भरून गेलो कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन तो उल्लेख केलो पवित्र आत्म्यान भरल्ल्या शिवाय आमी सुवार्ता प्रगट करूंक जायना हेरांक ते जिवीत दिवंक जायना या पवित्र आत्म्यान भरल्ल्या शिवाय सता उगडापी करूंक जायना एलिझाबेथ केन्ना पवित्र आत्म्यान भरली तिणें वचून मरियेक कितें म्हणलें काल तुमी आयकलां मू सदैव म्हणलें वय मरियेक वचून पवित्र आत्म्यान भरली देखून स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हूण सांगून तिणें तें सत उगडापे केलें हर एका स्त्रियां भितर तुका चड तूं सदैव चड मान तुका मेळटलो म्हूण मोगाळ भावा भयणानो हांगा जेजू वेता आत्म्याच्या सक्तेन जेजून खंय सेमिनारीक तो जॉयन जाल्लो गी तुमी खंय आयकलां गे बायबलांत बायबल क्लासीक गेला गी सांगा न्ही गेला गी कोर्स गेला गी कांय म्हणे गेला गी एकच कोर्स खंयच्या आत्म्यान भरल्लो पूण ही सुवार्ता प्रगट करच्या पयलें हें मिसांव प्रगट करच्या पयलें कोणें ताका नाडिल्लें हर एकल्यां की मोगाळ भावा भयण्यानो ही सुवार्ता ह्या सुवार्थेंत भागीदार जावच्या पयलें सैतानाची ताळणी आनी ओडण्यो आसतलेच हे उतरून तुवें हांवें येवंक आसा ते उतर आल्या शिवाय येवंक जायना जेजूय तशेंच कुडीची ताळणी जिवाची ताळणी आत्म्याची ताळणी हाडन ताका नाडून सगळें करन उपरांत सैतानान ताजेर जैत वेलेंगी देवचारान जैत वेलेंगी वरुना जेजून ताज्या करण्याचेर जैत वेलें देखून मोगाळ भावा भयण्यानो उपरांत देवाच्या आत्म्यान तो भरलो आनी हे सुवार्थेचें काम ताणें हाती घेतलें आमी देवाच्या आत्म्यान भरल्यार मात्र हें काम करूंक शकता ह्या कामाक आदार दिवंक शकता ह्या कामांत आमी सदांकाल भागीदार जावन रावोंक शकता जियोंक शकता नाजाल्यार आमकां रावोंक जायना कोरिंथकारांक बरोवन सांबाळ म्हणटा कोरिंथकारांक पयलें पत्र 2:34 वळयका म्हजी जाणवाय म्हजी उतरां मनशांची न्हय म्हणटा तो 1 कोरिंथियांचे 2:4 ऐका म्हज्या सवत्रांनी हांवें प्रगट केल्लो संदेश मोन आवय करतल्या मनशाच्या जानवयाच्या उतरांचो न्हय भागार पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवन दिवचो कसली सकत मनशांची जाणवाय न्हय ह्या मनशांनी कितें शिकयलां तें उलयना म्हणटा तो आत्म्याची सकत आत्म्याची जाणवाय कितें आसा तें मात्र हांव उलयता म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो तेजी जाणवाय ताणें मुखार दवरूं ना ताका जायतें शिकप आसलें जायते जाणवाय ताजे लागीं आसली परिजेवांत मुखेलपण ताका आसलें पदवी ताका आसली अधिकार ताका आसलो पूण केन्नाय ताणें ताजी जाणवाय मुखार दवरूं ना बघा आत्म्याची जाणवाय देवाची जाणवाय देवाची सकत कितें तें ताणें मुखार दवरलें जेजू कोण जेजू कितें म्हूण ताणें दाखोवचें प्रयत्न केलें कोणा विशयांत जेजू विशयांत दंताची कृत्यां अवस्वर 20:8-23 मुखार वाच पळया ताणें कितें केलें Act 28:23 हांव ऐका ह्या पासो तांणी एक दीस नेमलो
त्या दिसा तांचे भितरले 12 जण पाऊलाच्या बिडाराक आयले. एक दीस पहिले नेमलो आणि त्या नेमल्या दिसा जायते जाण ताच्या बिडाराक आयले. सकाळी तावन सांज पर्यंत. केदोळ पर्यंत? सकाळी तावन सांज पर्यंत. पळया न्ही आता फादर जेरीन सुरू केल्ले मात्र नाही. पहिले तावन आसा पाऊलुच्या काळार तावन आसा सकाळी तावन. पूण आमच्या पिरगजन ते 1 वार खंय तावन आयले म्हण म्हाका कळना. मागीर 8 वरां सुरू जाता 9 वरार काबार वय मू 1 वरा भितर. हांगा पळया ते 1 वारी पिरगजीन तर बसोंक जायना लोकांक. अर्दे वर जाल्ल्या कुठले वाच पळयलें ना, तिसरी सील पळयलें, नाल्यार माथय करपिलें, नाल्यार मोबायल ती केशें काण पळयलें. 1 वारी बसोंक जायना. हांगा आमी 1 वारगी सगळो दीस 8 तावन 4 वरां पर्यंत न्ही सगळो दीस. कोणा विशयांत आमी आयकात? हांव हांगा पावलून कोणा विशयांत परगट केलें सगळो दीस मुखार आयका. सकाळी तावन सांज पर्यंत. सकाळी तावन सांज पर्यंत ताणें तांचे लागीं उलोवन देवाच्या राज्या विशयांत साक्ष दिली. पळया देवाच्या राजाक ताणें साक्ष दिली. मोइजेच्या नियमशास्त्रांत. मोइजेच्या नियमशास्त्रांत हावन आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत. आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत हावन जेजू विशयांत बरयलेले आसा. कोणा विशयांत बरयल्लें आसा? ओडोली फादर जेरीन सांगलें मोरी उजवाड न्हय, सांत भक्त उजवाड न्हय, जेजू जिविताचो खरो उजवाड मोगाळ भावा भयणानो. आज हें सगळ्या संवसाराक कळीत जायचे जेजू जिविताचो उजवाड म्हणून. कोणी दुसरो उजवाड? मोरी न्हय, सांत भक्त न्हय, कोणी उजवाड न्हय. देखून पळया मोइजेच्या नियमशास्त्रांत पोरण्या सोल्ल्यांत ह्या प्रवाद्यांनी कितें सांगलें? जेजू विशयांत सांगलें मात्र ताणें मिंचून सांगलें. दुसरे खंयचें ताणें लेखाक हाडलें गी? हाडूं ना. आज आमी तें सोडलां. पळया आमी खंय चुकोवन पडलां. पळया आमी जेजू विशयान कितें सांगलां तें आयकून बावार्थांत घट जावच्या बदलाक तें सोडलां. त्याच्या बदलाक प्रवाद्यांनी सांगलें तो पोटो दवरला, ताणें माझो दवरला, तो थंय वता, तो हांगा वता म्हण सांगून आमी वाट चुकोवन आसा मोगाळ बाबा भयणानो. हें पुरो आमी पळोवन वाट चुकोवन आसा. हांगा पावलू खंयच्या रितीन तो वाट चुकोवना. नियमशास्त्रांत ह्या प्रवाद्यांनी जेजू विशयान कितें सांगलें तें मात्र ताणें उखलून धरलें. तुमी हांगा सगळो दीस कोणा विशयांत आयकातात? बायबलांत हेरा विशयांत बरयलें आमी उखली ना. प्रवाद्या विशयांत, मोरये विशयांत आनी कोणा विशयांत बरयल्लें आमी उखलून धरिना. जेजू विशयान कितें बरयलां? कशें आज बाद्रेबान सांगलें जुवान कितें उखलून धरलें? तो खरो उजवाड, तो जिवीत, तो बाबाच्या गोपांत आसा. जुवान हें सत उखलून धरलें. तशें पावलूनी हेंच सत उखलून धरलें. कित्याक जिवीत ताजें तें आसा, सडवण ताजें तें आसा, पदकांच्या बॉक्साणें ताणें दिलां आनी भरून अमतोच्या मापान जिवीत तो दिता आनी कोणी दिता ती ना. ताजे विशयान कितें बरयलां ताची खात्री करूंक ताणें प्रयत्न केलें. हें खात्री करचें मोगाळ भावा भयणानो. तुका खात्री जाल्या उपरांत तुवें आनेकल्याक खात्री करीची. जेजूचो जिवीत तो उजवाड, तो तुका आनी म्हाका देवान कितें बसयलां तें जोड घेवंक आदार दितलो म्हूण हें खात्री केलें ताणें. आज तुजें आनी म्हजें काम हेंच. आमी हें खात्री करूंक जाय. ह्या संपत्तेन तुवें आनी भरूंक जाय म्हणटा. एपेसकारांक बरयलें 15:3-17 ओळयका. एपेजियन चॅप्टर 3:17 कितें म्हणटा? तो आपले महिमे बरीत संपत्ते तावन. तो आपल्या महिमे बरीत संपत्ते थावन पवित्रत्म्या मरिफात तुमच्या अंतस्करणाक घटाय दिवन तुमकां दृढ करूं. न्ही आमी संवसारी खाण खाताना आमच्या कुडीक घटाय मेळटा वय मू. अंतस्करणाक घटाय कोण दिता? कोण दिता? दुकरा मास दिता गी, 65 चिकन दिता गी. कोण दिता? पवित्रत्म. आता पवित्रत्म घटाय केदारा मेळटा? हें उतर आयकताना इसता जाणा जाताना तुका आनी म्हाका काळोख पयस जावन उजवाडाक येताना अंतस्करणाक कितें मेळटा? घटाय मेळटा मोगाळ भावा भयणानो. आज ही घटाय तुवें आनी हांवें जोडीची. ही घटाय तुवें आनी हांवें जोडूंक आसा. देखून ग्रेस्त काय म्हणटाना संवसारी न्हय. हे पयशे भांगार रुपये हे पयले आसले, आतां आसतले, मुखारी आसतले, मनीस आसता पर्यंत हें आसतलें. पूण ही घटाय, ही ग्रेस्त काय तुका आनी म्हाका घटाय दिना. पूण अंतस्करणाची घटाय दिता पवित्र आत्म मोगाळ भावा भयणानो. ही सुवार्थ आयकताना, ह्या सुवार्थेक तूं आनी हांव साक्ष जाताना, हें जेजू विशयांतलें सत तुवें आनी उखलून धरताना आमच्या अंतस्करणाक कितें मेळटा?
घटाय मेळटा ते जाल्यार उतरां आनी करण्यो बदलातात. रोमाकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 15:19 वळयका. रोमन 15:19 ऐका. म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी कशें देखून मागण्यांत देव ना, या स्तुती आराधनांत देव ना, या रेतीरेंत देव ना. देव तुज्या आनी म्हज्या उतरांत आनी करण्यांत आसा. खंय आसा? देखून उलोवणें बरें जावं दी, उलोवणें मोवाळ जावं दी, संतोशाचें जावं दी, शांती समाधानाचें उलोवणें जावं दी. आज पळया आमचे थोडे संबंद आसात वय मू. आतां थोडे संबंद आमचे मोगान आसात वय मू. थोडे संबंद आमचे कितें जाल्यात? इल्ले पयस जाल्यात म्हूण चिंता. आमी मोगान आसल्या लेगीत कशें उलयता? मोगान ओ इतल्या मोगान की गोड साकर पुरा फेल वय मू. मोव मरेक फेल. इतल्या मोगान आमी उलयता. आतां चिंता कितकेशे सामान आहा म्हूण चिंता. एका मनशा लागीं, भावा लागीं, भयणी तिज्या लागीं आमी कशें उलयता, तांचे लागीं कशें उलयता. उलोवणें सुरू करतना चिल्लेशें कोडसाण न्ही गे आसाय गी आनी की म्हाकाच मेळाचें आसलें सकाळीं आनी कोणी ना की उठोवन म्हाकाच पळयलें गी पयलें. अशें आमचें उलोवणें जाता संबंद सारको ना जाल्यार. पूण बरो संबंद जाल्यार गी ताणें कितें चुकल्यार आमकां कळीत आसा गी. चुकोन पडल्यार आमी बक्षी ना गी. देखून मोगाळ बाबा देव तुज्या म्हज्या जिबेर आसा, उतरांत आसा, करण्यांत आसा, चालींत आसा, काळजांत आसा, चिंतपांत आसा. ह्या मागण्यांत ना, ह्या रेतीरेंत ना, ह्या हॉलांत ना, ह्या स्तुती आराधनांत ना. सांत पावल म्हणटा हांवें परगट करचो देव म्हज्या उतरांत आसा, म्हज्या करण्यांत आसा. आज आमी हांगा दिसभर चिंता रेतीर केली, भायर वचोन संवसारी उलोवणें उलयलाय जाल्यार या आमी आमची कामां करता जाल्यार. एक फावटी बापायन भुरग्याक एक मॅसेज घाली खंय. ती मॅसेज अशी घाली, अळे रे तुका हांवें इल्ले जोक सांग म्हूण धाडिल्ले न्ही रे, कित्याक रे जोक धाडूं नाय म्हणटाना भुरग्यान म्हणलें खंय डॅडी बिजी आसा वाचूनच आसा म्हणलें खंय. आनी परतून मॅसेज गेली खंय बरो आसा आनी एक धाड. कितें करना आसा तो? बिजी आसा वाचून आसा म्हणून. आज आमचें जिवन अशें जालां, आमी बिजी आसा वाचून आसा वय, पूण गरज ना तें आमकां. तें आमकां गरज ना. हांगा सांत पावल म्हणटा उतरान आनी करण्यान खुना आनी विस्मितांच्या बळान, खुणाने आनी विस्मिताच्या बळान आनी पवित्रात्म्याचे सक्तेन. आतां खुणा आनी विस्मिता केल्ली कोणें? ताणें की देवाच्या आत्म्यान, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन हेर जातींच्याक देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर. आतां आमी जुदेव की हेर जातींची सांगा? आमी हेर जातीचे, आमी जुदेव. जुदेव आज वरे की सत मानल्या ती जेजूक ना, ते जेजूक पाट घालूनच आसात, ते मुखार रावनात. आमी हेर जातीची. आमी आयकोन भावार्थ आपणावन ती सत मानल्ली मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी जुदेव न्हय. जुदेवाने जेजूक पाट केली कित्याक जुदेवांक जेजू नाका, जाणवाय जाय आशिल्ली. ते जाणव्या फाटल्यान गेले म्हणटा सांत पावल. पूण आमी जाणव्या फाटल्यान गेल्ली न्हय, आमी भावार्था फाटल्यान गेल्ली परजा. कोणा फाटल्यान आमी आसा? आमी भावार्था फाटल्यान आसली. हेर जातीच्यांनी जाणवाय सोदून ते भावार्था फाटल्यान गेले. हेर जातीच्यांनी देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर. देवाक खाल जावपाच्या वाटेर हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे हातीर जावन वावुरलां. 1 Thessalonica chapter 1:5 थंयसरी म्हणटा तो हांव साक्ष दिवनी सुवार्ता परगट करता म्हणटा. तेसलोनिकाकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 1:5 वळयका. कित्याक आमी तुमकां सुवार्ता परगट केल्ली फकत उतरांनी मात्र न्हय, बागार सक्तेन म्हणजे पवित्रात्म्याच्या पोळान आनी आमकांच लाभलेले दृढ खात्रेन. ओडोली पाद जेरीन सांगलें आयकलें न्ही की तुमी? आमी जिविताक साक्ष जायची. कितें जायची? उलोवणें न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो. जिविताक साक्ष जावन आमी जिवंक आसा. सांत पावल तसो जियेलो. कितें तो उलयलो त्या उलोवण्याक साक्ष जावन तो जियेलो. उतरान करण्यान चालीन ताजी ती सुवार्ता ताणें सांबाळ्ळी. आनी हें तुका आनी म्हाका पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मात्र जाता, आमच्या बळान तें जायना म्हणटा तो. आत्म्याच्या सक्तेन, आत्म्याच्या देण्या वरवीं मात्र म्हजें तें हें जालें म्हणटा तो. कित्याक आमी देवाक संपूर्ण समर्पीत जाता ना, हें तुजें तें म्हजें तें जाता.
देखून मोगाळ भावा भयणांनो आमी संपूर्ण आत्म्याक समर्पित जाताना न्हय आमी संवसाराची आमी जाता जेजूची भुरगीं देवाची भुरगीं आनी तो आत्मो ताज्या सक्तेन आनी आत्म्यान आमकां भरतलो देवाची खुशी करूंक तो आमकां लायतलो ताज्या वाटेर तो आमकां चलयतलो आनी निमाणें ताणें बसयलें तें जिवीत बापाच्या महिमेंत भागीदार जावचो हक्क आमकां हर एकल्यांक तो फावो करतलो हेंच भाग उतार आयकले आमकां हर एकल्यांक तो फावो करून दी ताजी कृपा आमचे तें आसूं दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.